ಅಂಗಚನು ಜೇಸುಚ ಕಷ್ಟ ಮರಣ ಸೌಗ್ಡಾಸ್ ಕಾರಣ ಹೀ ದೇವಸ್ತುತಿ ಸಂಭ್ರಮಕು ಆಜ ಆಮ್ಹಿ ಯಾ ದೇವ ಮಂದಿರಾ ಜಮಲ್ಯಾ. ದೇವಕ ಆಮಚೆ ರಸ್ಚಾ ಮೋಗಸೊ ನಿಯಾಳ ಕರುಂಕು ಆಮಚ್ಯಾ ಜಿನಿಯೇನ್ ಆಮಿ ಬೊಗ್ಚಾ ಕಷ್ಟಾಂಸೊ ಆಮಚ್ಯಾ ಜೀವಿತಾನ್ ಆಮಿ ಕರಿದೇ ಜಲ್ಯಾ ತ್ಯಾಗಸೊ ಆನಿ ಸಕ್ರಿಫಿಸಸ್ಸೊ ಅರ್ಥ ಸಮಜೋಂಕು ಆನಿ ನಿಮಾನೆ ಆಮಚ್ಯಾ ಮರಣ ಉಪರಾಂತ ಜೀವಿತ ಸಮಳ್ಳೊ ಬರ್ವಸೊ ಜೀವಾಳ ದೋರುಂಕು ಆಯ್ಸೊ ದೀಸ್ ಅಮಕಾ ಕುಮೋ ಕರ್ತಾ. ಆಯ್ಚಾ ದೇವಸ್ತುತೇಂದು ತೀನ್ ಭಾಗ ಆಸಾತ್. ಪೈಲೋ ದೇವಾಚಾ ಶಬ್ದಾಚಿ ಭಕ್ತ ಆನಿ ಸಂಭ್ರಮಿಕ ಪ್ರಾರ್ಥನಾ. ದುಸರೊ ಪವಿತ್ರ ಕುರ್ಸಾಚೆ ಭಜನ್. ತಿಸರೊ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ್ ವಾಂಟಾಪ್. ಆತ ಕ್ರಿಸ್ತ ಸೊ ಯಾಜಕ ಅಲ್ತರಿ ಸರ್ಷಿ ಯೋನು ಕ್ರಿಸ್ತಚಾ ಮರ್ನಸೊ ಸಂಕೇತ ಜಾವನು ಧರ್ನಿಗೆ ಸರ್ಪಡ್ತಲೋ. ಏ ವೇಳಿ ಆಮಿ ಸರ್ವ ದಿಂಬೇರ್ ಪಡ್ಯ ಆನಿ ಸೌಮ್ಯಚೆ ಮರಣ ನಿಯಾಳ್ಯ. सर्वेस्परा आदांच्या पदकाची क्यास्त आम्हा सगळ्यांक ताच्या भुरग्यांक लागून आयली आनी समेस्त आमी मरणाक सांपडल्या. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या कश्टा मरणा वरवीं त्या क्यास्तीचें पारीकपण दिलें. तर जशें आमी सैमा वरवीं आदांचें रुपणें घेतलां तशेंच कुरपे वरवीं जेजूचें रुपणें घेवंक आनी ताचे सारकीं पवित्र जावंक आमी पावू हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. देवाच्या शब्दाची भक्त सोम्याचे कष्ट मरण अर्थ उद्देश नतले घडीत न्हय बगर दैवीक योजनेचो अवश्य भाग. आईची तीन वचपां जेजूच्या कश्ट मरणाचो दैवीक अर्थ उसारतात. पयलें इजाया प्रवादी सोम्याच्या सेवकान भोगचे कश्ट जेजूच्या कश्टांची एक सावळी तशें पिंत्रायता. नितिवंत मनशान हेरांच्या पदकापासो सोसचे कश्ट देव मानता.
आणि तसल्या बहुमान दिता म्हण पासरता. दुसरें हेब्रेवां बरयलें पत्र जेजूचें कश्ट मरण एक याजकी बलिदान तशें वाखणता. आपल्या मनकुल्या विधेयपणा वरवीं तो मनशा कुळाक तारां दिवंक पावलो म्हूण शिकयता. तिसरें जुवांव जेजूचो पाशांव आमच्या दोळ्या समोर दवरता. जेजू आपल्या बापाच्या कुशेक कल्तीमान घालून धैरान आपल्या दुस्मना फूड करता आनी स्वकुशेन आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयता. आतां तर देवाच्या उतराक आमची काळजां मनां उक्तीं करुया. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. पळया म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो वर्त जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जशें जायत्या लोकांक लोक ताका पळोवन थटक्क जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रुपूच नातलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विजमीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दामपून रावतले. कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां तें कोण सत्मानीत सरेसपरसो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या झाडा भशेन वाडलो, सुके करडे भुंयतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालिशें करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्शण नातलें. आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीसो मनीस तो. कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो, जांचे मुखार आमचें तोंड आमी लिपयतां तांचे मदें एकलो. मनशांनी ताची बेपर्वा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखींचो बार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतले. हांव पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विदलो, आमच्या पदकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेळ्या भाशेन चिमटून गेल्या. हर एकल्यान आपआपली वाट धरली, पूण आमा सुमेस्तांच्या अपराधांचो भार सरेस्परान ताचेर घालो. ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरता तसल्या शेळे परी, लोव तासतेल्या मुखार अगस्सूर रावतेल्या बकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्ती केली, फर्माण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली? जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतर केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशा सवें ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्तां सवें ताका एक समाधी दिली. कश्टा दग्दांनी ताका चिरडूंक सरेस्पराक बरें दिसलें. आमचें जिवीत पदकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततेक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें. ताचे उदेशी सरेस्पराची खुशी सुफळ जातली. हे व्हड व्हडले सोसल्या उपरांत तो उजवाड दिखतलो. आपले जणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितिवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितिवंत करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशां मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारां मदें तो लूट वांटतलो.
कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे आदीन केल्लो आनी अपराजा मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पदकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराजा पासून ताणें विनती केली. देवाचे उतार हे बापा तुझ्या हातान मुझो हत मो ओपन दिता. बापा तुझ्या हातान मुझो हत मो ओपन दिता. सर्वेस पुरा हांव तुजो हासरो घेता, म्हाका केदींस लजेक घाली नाका. तुणी ती वोन देखून म्हाका सांबाळ द, तुज्या हातान म्हजो हत्मो ओपन दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस परा म्हज्या विश्वासी देवा. बापा तुझ्या हातान मुझो हत्मो ओपन दिता. मुझ्या दुस्मनाच्या इजा उपद्रवाक लागून मुझी शेजारी म्हाका खेळता. मुझ्या वळखीच्यांक म्हजी बिरान दिसता. वाटेर म्हजी सवली दिकली रे पर्या कूस मान सळता. मेल्ल्यान दखल जाल्ले बरी म्हजो उडास कोणीच काडिना. फटकर फटके बरी म्हाका कोनशाक उडयला. बाबा तुझ्या हातान मुझो हत्मो ओपन दिला. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणी न्हू, तर आमी उसारतां तो भावार थीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजाक. सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत, आनी तो कांय आमचे अस्केतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजाक न्हय. आमचे बरीच सर संगतींनी कस संकश्ट भोगुल्लो तसलो, तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजे आकांताचे वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे शियासनांक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक सोदतल्या लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या माणकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसलेल्या कश्टा वरवीं विदेयपण कितें तो शिकलो आनी संपूर्णकायाच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचे उतार पालतेल्या समेस्तांक सस्नांच्या तारणांचे कारण तो जालो. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. ख्रिस्तांचे पासून मरण पर्यंत, क्रूसाचे मरण पर्यंत,
काल तो जालो आमी सुमिया जेजू क्रिस्ताचा कष्टा मरणाची कथा भक्तिपणी नियाळिया सांजुवां परमाने आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचा कष्टांची कथा त्या वेळी जेजू आपल्या सिससवे बायसन गेलो केद्रोन वाळा पलतडी थंयसर आसलो एक मळो आनी तो आनी ताजे सीस त्या मळ्यान रिगले ताका परारीन करसो सुदासी ती सुवास जाणा आसलो कित्याक जेजू आनी ताजे सीस सबार पावटी थंयसर मेळटाले देखून सुदास एक सिपायांचे सैन आनी प्रधान याजकांनी आनी फरीशिवानी दडलेल्या नौकरांक घेवन आनी दिवे सुडी आनी हत्यारा काण येवन थंयसर आयलो तवळ जेजू आपणाचेर येवंक अशें सर जाणा आसून मुखार गेलो आनी तांचे लागीं विसारी लागलो कोणाक सोदता तुमी तांणी जवाब दिली जेजू नजरे ना जेजून तांका सांगले हांवूच तो ताका परारीन करसो सुदासी तांच्या सांगता आसलो हांवूच तो म्हूण ताणें तांकां सांगले ते पाटी सरले आनी धरनीक आपटले परतून ताणें तांकां सवाल केले कोणाक सोदता तुमी ते सांगा लागले जेजू नजरे ना जेजून तांकां जवाब दिली हांवूच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें म्हाका जर तर तुमी सोदता तांकां वसोंक सोडा अशें पूण जावंक आसले ताणें म्हणलें तें उतर तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाक सांवें होगडावंक ना सिमांक पेद्रू लागीं तलवार आसली ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या साकराक मारलो आनी कापलो ताजो उजवो खा त्या साकराचे नांव मार पूण जेजून पेद्रू सांगले तुजी तालवार पोत्यान घाल म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली कास हांवें पिये नायेगी तितल्या त्या सैनान आनी सैनापतीन आनी जुदेवांच्या नौकारांनी जेजू धरलो आनी ताका बांदलो आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागी अन्ना जावन असलो माव कायफा सासो आनी कायफा जावन असलो त्या वर्सासो श्रेस याज कायफा सांजुदेवांक ती आलोचन दिल्ली बोरे म्हूण एका मनशान मोर्चे प्रजे पासून सिमांव पेद्रू आनी अनेक सीस जेजू पाटल्यान वेताले तो अनेक सीस याजकाच्या वळखीचो
श्रेष्ठ याजकाच्या आंगणान रिगलो, पूण पेद्र भायर दरवट्या लागी उबो आसलो. श्रेष्ठ याजकाच्या वळखीसो तो दुसरो शीस भायर गेलो आनी दरवट्या गारणे कडे उलोवन पेद्रूक भितर हाडून आयलो. तवळ ते दरवट्या गारण पेद्रूक म्हणाली, तुई काय या मनशाच्या शिस्तां पैकी एकलो की? पेद्रून जवाब दिली, हाय. हिंव खातले देखून साखोर आनी नौकर एक आकट्या लागी उबे आसले आनी धग घेताले. पेद्रूही तांच्या संगता उबो रावून धग घेतालो. श्रेष्ठ याजकान शिसा विशांत आनी ताजे शिकोणे विशांत जेजू लागी विचार केलो. जेजून ताका जवाब दिली, हांव संवसारा मुखार प्रगट उलयला. सोमेश सुदेव संगता मेळचे कडेन सिनागोगांत आनी देवळांत हांवें सदां शिकयला. घुटान हांव कसलें सुलोंग ना, म्हजे लागीं कित्याक विसारताय? हांव कितें उलयलां तें आयकल्ल्यां कडेन विसार. हांवें कितें सांगलां ते साणा. इतले ताणें म्हणलेंस लागीं उबे आसलेले एका नौकरान जेजूक एक थापट दिले आनी म्हणले, अशी गी तुवें जवाब दिवची श्रेश्ठ याजका? जेजून ताका जवाब दिली, हांव जर तर चुकन उलयलो म्हजी सुख रुजू करून दी. पूण सारकें हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय? आनी अन्ना संताका बांदू श्रेस याजका कायफासा कडेन दाडलो. अशें आसता सिमा पेद्रू उबो आसलो आनी धग घेतालो. आनी ताजे लागीं ते म्हणा लागले, तुवें ताच्या शिसां पैकी एकलो की? ताणें ना करून म्हणलें, श्रेस याजकाच्या नौकरा भितरलो एकलो. पेद्रून कान कातरल्या सो सयरो ताजे लागीं म्हणा लागलो, तुका हांवें तांचे संगता म्हळ्यान पळयलो न्हय गे? पेद्रून परतून ना करले आनी तेच गडे कोंब्यान साथ गलो. उपरांत आनी जेजू कायफासा थावन अधिपतीच्या रावले राखवेलो. तवळ सकाळ आनी ताणी पास्क खायसर बसायनासे म्हळ्ळ्या खातीर रावळ्या राते भितर रिगोंग ना. देखून पिला तांकां मेळूंक भायर गेलो आनी विसरी लागलो, ह्या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुमी? ताणी ताका जवाब दिवन म्हणले, तो अपराधी न्हय जाल्लो जाल्यार आमी ताका तुज्या अधीन करते ना. आनी पिला तांकां सांगां लागलो, तुमीच ताका वरा आनी तुमच्या नियम शास्त्र प्रकार ताची नीत खरा. तवळ सुदेव ताका सांगां लागले, कोणाचो जीव काडूंक आमकां अधिकार ना. खंयच्या जिन्साचे मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणले उतर ह्या परिपूर्ण जाले. उपरांत पिलार परतो रावलेरा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं तो विसारी, तूं सुदेवांचो राय गे? जेजून जवाब दिली, तुजे स्तकी तूं ये म्हणटाय गी
या हेरांनी तुका मुझे विशन सांगला. पिलातान जवाब दिली, हांव सुदेव कुळीये सोगी तुझे प्रजननी प्रधान यजकनी तुका मुझे दीन दिला. कितें केलाय तुवें? जवाब दिली जेजू, मुझे राज या संसाराचे नई, मुझे राज या संसाराचे जाले जाल्यार जुदेवांच्या हातांत पडनाशे मुझे नौका जुस्ते आसले. पूण मुझे राज हांगा तावन उपजाले नई. आनी पिलार विसारी, तर तू ये क्राय जेजून जवाब दिली. तुवे मुंचा बरीस हाँ जाऊन साराय, या पासोत हांव जल्मल्लो आनी या पासोत हांव संवसारांत आयिल्लो. सताक हांवें साक्ष दिवच्या सत्तासो जावन असो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. पिलातान ताका म्हणले, सत म्हळ्यार कितें? आनी तितले म्हणून सुदेवाक मेळूंक तो परतून भायर गेलो. तांकां तो सांगा लागलो, म्हाका ताचे तें कसलो अपराद मेळ्ळा ना, पूण पासकांच्या वेळार एकल्याक हांवें सोडी जय म्हूण दस्तूर आसा. तज देवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोडी जय म्हूण तुमची कुशी गी. परतून समेस्तांनी बोग घाली, हाका न्हय बारा बासाक सो बाराब जावन आसलो एक सोर. उपरांत पिलातांचे सुख धरून ताका जेरबान मारायले. आनी शिपायांनी एक कांठे सोमो कोट विणलो आनी ताज्या मस्तकार सांडसिलो. आनी एक रक्तां बरशेलो ताणी ताचेर घालो आनी ताचे मुखार येवन ते म्हणटाले, नमन सुदेवांच्या राया. आनी ताका थापडा मारताले. उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां सांगा लागलो, पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा, ताचे तें कसलो अपराध म्हाका मेळना म्हणून तुमी जना जाय जय. आनी जेजू भायर आयलो आनी ताजेर आसलो तो कांठी आसू मुखूड आनी रक्तां बरशेलो. आनी पिला तांकां सांगा लागलो, पळया या मुनशा. मुख्या याजकांनी आनी नौकरांनी ताका पळले, ताणी बोब घाली, कुर्साय ताका कुर्साय ताका. पिला तांकां सांगा लागलो, तुमीच ताका वरा आनी कुर्सार मारा, म्हाका ताचे ते अपराध मेळ्ळा ना. सुदेवानी जवाब दिली, आमकां अशे आमचे नियमशा त्या नियमशास्त्र प्रकार ताणे मोरा जय. कित्याक आपूण देवासो पूत म्हूण ताणे म्हळ्ळा. हे आयकून पिलात आणखी भियेलो, परतून तो रावळेरा भितर गेलो आनी जेजू कडे विसरी लागलो. तूं काय सो? पूण जेजून ताका जवाब दिली ना. देखून पिला ताका म्हणा लागलो, मुझे लागी तूं उलयनायंगी, तुका कुडसावं की म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूं की पदवी आसा म्हूण तुणे नायंगी. जेजून ताका जवाब दिवन म्हणले, वयर तावन तुका ती दिवंक नातली जाल्यार
मुजेर तुका कसली पदवी आस्तीना या खातीर म्हाका तुज्या आदीन दिल्ल्याचे पाताक सड वोरते आनी थवळटान पिला ताका सोडूंक उपाय सोदतालो पूण सुदै बोब घालीत आसले हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं शेजार असो इश्ट न्हय कित्या कोण आपणाक सराय करता तो शेजार असो विरोधी जाता ही उतरां आयकून पिलातान जेसूक भायर हाडलो आनी तो लितो स्रोतस हेब्रे भाशेन गाबाता म्हणले सुवातेनी सिंहासणाचेर बसलो आनी तो जावन आसलो दीस पासकांच्या थायार आयसो आनी सुमा दोन पार आनी जुदेवांक तो सांगा लागलो पळया तुमच्या राया पूण थाणी मारली बोबा काड थाका कुडसायता का पिलान विसारी तुमच्या राया खामे कुडसांव सोगी श्रेस याजकान दिली जवा नाम कराय बाघार से जार तितल्या ताणे जेजू कुरसार मारच्याक तांचे अधीन केलो आनी ताणे जेजू घेतलो आनी ते ताका वरून गेले आनी वोवन आपलो खुरीस तो गेलो कट्टे दोंगोर म्हण अर्ज जावचे हेब्रेव भाशेन गोलगोथा म्हणच्या सुवातेर थंयसर ताणे ताका कुरसार जोडलो आनी तांच्या सांगाता हेरा दोगांक येवशी एकल्याक तेवशी एकल्या जेजू मध्यगा आनी पिलाताने कळवणी बरयली आनी ती कुरसाक लायली आनी अशें बरयले जेजू नजरेन जुदे वांसो राय जेजू खुर्सायली सुवात शहर लागी आसली देखून ही खळवणी जायत्या जुदेवानी वासली हेब्रेव ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवन आसली त्या पासून जुदेवांचे प्रधान याजक पिलाताक सांगा लागले जुदेवन सो राय म्हूण बरय नाका बागर आपूण जुदेव सो राय म्हूण तो म्हणटलो म्हूण बरय पिलातान जवाब दिली बरयलां ते बरोवन जाला शिपायांनी ताका खुर्सा जोडल्या उपरान काण गेली ताजी वस्त्रां आनी ताजो दगलो वस्त्राचे ताणें चार वांटे केले एक एक शिपाया एक एक वांटो पूण ताज्या दगल्याक शिवण नासली वयर तावन सकला पर्यान एकच विणलोलो देखून एकामेका ते म्हणूंक लागले तो आमी पिंचो नाका तो कोणाक म्हूण सोडती घालया पूर्ण जावंक आसले पवित्र पुस्तक सांगता ते म्हजी वस्त्रां तांचे मोरे ताणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्या ताणी सोडती घाली शिपायांनी निजाकी तशेंच केले जेजूच्या खुर्सा बगलेन उबी रावन आसली ताची माता ताच्या मातेची बैन क्लेयोफासाची स्त्री मोरी आनी मोरी मागदले थंयसर उबी आशे आपले माये आनी आपले मोकरच्या सिसाक पळयो जेजून आपले माये म्हळे स्त्री हो तुजो पूत उप्रान म्हळे ताणे सीसा ही तुजी माता
आनी ते घड़ी येतावून त्या सिसान देखा आपणागेर कांड गेली. उपरांत झेजून पवित्र पुस्तक पूर्ण जावच्या पासून घडूंक आशे सर घडून जाले म्हूण जाणा जावन म्हणले. म्हाका तान लागता आंबूट वायन भरले कायदान थंयसर आसले आनी ताणें एक दर्याळ मे त्या आंबूट वायनान बरे बुडोवन एका हिसोपाक बसोवन ताच्या तोंडाक धरले. आंबूट वायन पियेल्लेस जेजून म्हणले संपदले आनी मस्तक बागोवन ताणें प्राण केलो. दिमी मोडया मौन सांबाळया. तो थायर असो दीस जाल्ल्या वरवीं साबताच्या दिसा कुडी खुर्सार उरने म्हळ्ळ्या खातीर कित्याक तो जावन आसलो व्हरतो साबत. तांचे ताचे पांय मोडूंक आनी ताका काडून व्हरूंक जुदे पिलाता लागीं रजा मागा लागले. देखून शिपाय आयले आनी तांच्या सांगाता खुर्सा वयल्या पयल्याचे आनी दुसऱ्याचे ताणें पांय मोडले. पूण जेजू सरशीन ते येतस तो पयलेच मरण पावला ते पळयवन ताचे पांय ताणी मोडले ना. बगार शिपाया पैकी एकल्यान बालयेन ताचे कडवळ उक्तें केले आनी तक्षण बाय सरले रगत आनी उदा. आनी हे पळयल्ल्यान ही साक्षी दिवची तांची साक्षी खरी. आनी तुमी सत मनच्या पासून आपूण सत आसलेले सांगते म्हणले निजा की तो जाणा. ह्यो संगती घडून आयल्यो पूण जावचे पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी ताचे एकच एकार तुमी मोडचे ना. आनी परतून सांगता पवित्र पुस्तक ताणी तोपल्ल्याचे ते दिश्ट घालतले. हाचे उपरांत आरी माते असो जुजे जेजूसो एक शीस मात जुदेवांच्या बिया गुप्तीपणी जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागा लागलो. पिलातान रजा दिली देखून तो आयलो आनी जेजूची कुर्टाणे काडून वेली. आनी निकोदेम पयले पावटी रातीसो जेजू लागी गेल्लो तोही आयलो हाडून सुमार शंबर लातलो तुकासो सांगात बरसलो रक्तांबोळू आनी कांटे खुवर. ताणी जेजूची कूड काण गेली आनी सुदेवानी माते पावचे रिती प्रकार सुगंध द्रव्यांनी माखून सणी वस्त्रांनी गुट लायली. ताका खुर्सायले सुवातेर आसलो एक मळो आनी तांतू येदळ कोणाकच दवरूंक नासलेले नवीसे समाधी. सुदेवान सो तायर सो दिसतो जाल्ले निमती ती समाधी लागी आसलेले देखून जेजूक ताणी तांतू दो वरलो. जेजू क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या आबावान आनी भयणीनो सांजू हांव
नियाळून बरयल्लो हो पाशांव वो वर्ता बरीत जेजूच्या जिविताची सर्व सतां सोडोवन म्हणल्या बरी इल्लेशे रंगोवन हेरां अपोस्तलांचे की वांजलिस्ताच्यांगी चड तरान आमकां समजशें ताणें विवरण दिलां. सोम्याचें मरण आमकां भोव मोलादीक. मिसाच्या वेळार याजाक हुंडो आनी वायन कॉन्सेक्रार केल्या उपरांत एक उद्गार काडता, बावड तसो गुट परगटुया म्हणून. आनी आमी सक्ता जाप दितां, सोमया जेजू तुजें मरण आमी समरमतांव, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगटतांव, तुज्या येण्याक आमी अत्रेकतांव. बावड तसो गुट खंयच्यात आटापता? बावड तसो गुट जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत. हाका पासकांचो गुटी म्हणून आमी म्हणटा. आनी मिसा वेळार हो आमी उडासाक हाडन परत्यान तो जियेत आसतना आमच्या मुखार मास चलली तो उंडो आनी रगत जालेलो तो वायन आनी ताच्या मुखार आमी सरपडोन वा बागोवन नमस्कार केल्लो. जेजू करोस ह्या उंड्यांत आनी वायनांत आसा म्हणून आमी समजल्यां. म्हळ्यार हो बावड तसो गुट जेजूचें मरण आनी जिवनपण तें सोमी आतां ह्या उंड्या आनी वायना रुपार आमकां दिता म्हणून दाखयता. मिस्टेरियम फिदेई लात्या भाशेन आदी म्हणटले बावड तसो गुट. हो बावड तसो गुट तो आमी संभ्रमतां. सबार जाण आमकां विचारतात जेजूचें मरण कोणी संभ्रमतात? हेर कोणाचें मरण आमी संभ्रमतांव? ताचो संभ्रम करचो, फेस्त करचें? संभ्रम म्हणल्यार तो क्षण दाबाजो वा फेस्त आटापता. खंयच्या लेखार आमी हें मरण संभ्रमचें? पयले सुवातेर ताच्या मरणाक आनी आमच्या जिविताक एक लक्षिलो संबंद आसा. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सुमार स शतमाना आदीं जेजू येवच्या स शतमाना आदीं बरयलेलें इजायान तें सवतें देवाच्या सेवकाचें गीत. आमच्या अपराधां खातीर ताका विदलो आनी ताच्या गाया मारिफात आमी गूण जाल्यां. आमचे अपराध ताचेर गाले, आमच्या अपराधा खातीर ताका विदलो आनी ताच्या गाया मारिफात आमी गूण जाल्यां. आमच्या अपराधाचें फारीकपण जिजून दिलें आनी आमच्या अविदेयपणाक बापाक जाप दिवच्याक आपूण विदेय जावन आमच्या पाटतीन रावलो आमच्या नांवान आमच्या जाग्यार म्हण येत. आदांच्या पदकातावन धर्म येदोळ पर्यांत आनी मुखारी मनशान करच्या अविदेयीपणाच्या पदकाक विदेयीपणाचें वखत लावन सोमी मनशांच्या पाटतेन रावता देखून हो उपकारी मनान हो गुट आमी संभ्रमतांव. दुसऱ्यान ताच्या रक्तान आमकां पदकाचें बोक्साणें लाभलें. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता सर्व संगती रक्तान नितळ जातात. जुदेवांच्या धार्मीक आचरणा प्रमाणे सक्कड संगतींक रगत मारन जावं वेदी वा जावं टेंपल तांणी रगतान नितळ करचें आसलें. आनी हेब्रेवकारांक बरयल्लो बरयणार म्हणटा जर पाडक्यांच्या आनी शेळयेच्या पदकाक पाताकडची पदवी आसा जाल्यार मनशा पुताच्या जेजूच्या पदकाक कितली चड पदवी आसची ना. कित्याक म्हळ्यार रक्ता विणें खंयचेय पदाक बोक्साना म्हणून. देखून आमकां पदकांचें बोक्साणें लाभलां जाल्यार ह्या संवसाराच्या समेस्त मनशांक पदका खातीर मरण पावल्लो, बोक्साणें हाडच्या मरण पावल्लो एकलो मात्र आनी समी
आमोलीक रक्तात शेळयेच्या आमोलीक रक्तान ताचें मोल दिवन आमकां ताणें आपणाची करून घेतल्यान रुपे बंगारान न्हय म्हणून सांत पेद्रू सांगता. ताचें आमोलीक रगत आमच्या पदकां खातीर ताणें भेटयल्लें. ह्या खातीर उपकारे मानोभाव घेवन आमी संभ्रमता. हाच्या पयल्या वचपान परत आनी एक कारण दिलां आनी तें प्रत्येक जावन आमी कित्याक संभ्रमता गे म्हळ्यार ताका पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी म्हणून आमकां शांती मेळ्ळी. आमचें कोशेर्द कांतयता, आमकां आमचे भितर वजन भोगता, आमचें वजन काडूंक आमचे कडेन खंयचेंय वखद ना. कांतवणेचें वखद वजन काडचें जाल्यार हांची एकच वाट सुमियान दिवचें बोगसाणें आनी तें ताणें ख्यास्त भोगले वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. मोर्नाचेर ताणें जैत वेलें आनी मोर्नाचें कूस जावन आसल्या पदकाक ताणें नाश केलो. मोर्नाचेर आनी पदकाचेर जैत वेल्ल्या खातीर उपकारी मनान हो आमी आज संभ्रम करता. ताचें कडवळ सिसायन शिपायान उगडलेलें आनी त्या वेळार जुवां म्हणटा वाडलें उदक आनी रगत. सांग क्रिजोस्तम जुवांव क्रिजोस्तम आनी तशेंच पवित्र सभेचे हेर बाप म्हणटात. हें उदक आनी हें रगत पवित्र सभेच्या जननाची वाट म्हणून. उदक पवित्र स्नानाचो गुर्त आनी रगत येवकारिस्ताचो गुर्त. ह्या दोना मारी पात पवित्र सभा उपजल्या आनी पोशीत जाल्या. सक्रामेंताक ही नवी जर फुटुल्ली आमी पळयता. देखले हांवें उदक देवळाच्या उजव्यातावन वाळून येवचें. जेजूच्या उजव्या कुशीतावन वाळून येवच्या उदकांत आमकां धुवन नितळ केल्यांत आनी ताच्या त्याच काळजांतावन वाळच्या रगतान आमचें पिवन कशें आमकां दिलां आनी हेंय पिवन आमकां येवकारिस्तान मेळटा. परतून जेजू नवो आदाम. जशें आदामक तो न्हिदल्ल्या वेळार देवान येवन ताची एक बोर काडली आनी येवेक रचली आनी ताची पतीण जावन दिली. येवेक पळयल्लें सादावन गायलें गीत पयिल्लें मोगाचें, हें म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस म्हणून. जेजूय नवो आदाम मोर्नाची न्हीद न्हिदल्ल्या वेळार ताचें कडवळ ताची कूस उक्तें करून भायर सरल्या रगतान आनी उदकान भायर सरली ताची पतीण पवित्र सभेन जल्म घेतलो. जर पेंतेकोस्ता दिसा ती परगट दिसली जाल्यार तिचें तिचो जल्म जालो त्या कुर्सार. देखून आमी पवित्र सभा जल्मल्ल्यांव जेजूच्या त्या वाळच्या उदका आनी रगतातावन ताच्या कुशीतावन आनी तांतावनूच आमी पोशीत जाल्ली ताची होकाल वा ताची पतीण ताच्या हाडाचें हाड ताच्या मांसाचें मांस. समयान असले एक अजाप केलां देखून आमी संतोश पावता. मिसा वेळार वापरची आनी थोडीं उतरां प्रत्येक जावन निमाण्या जेवणा वेळार म्हणली जीं जेरेमियान आनी येजेकिल्यान सांगून दिल्लीं. कितें म्हळ्यार देव एक नवो सल्लो घडतलो, हे दोळसो सल्लो तुमी मोडलो हो नवो सल्लो देव करतलो म्हणून. मोडूंक जायनातले तसलो आनी जेजून त्या निमाण्या जेवणा वेळार म्हणलें हें म्हजें रगत नवो सल्लो थीर करता. तें मनशांनी आनी तो मोडूंक जायना. देवाक मनशांतावन विंगड करूंक जायना तसलो सल्लो, तुटोवंक जायना तसलो बांद बांदचो हो सल्लो घडचे खातीर हें रगत वारयल्लें. देखून हो सल्लो केदळा जारी येता मनीस मेल्ल्या वेळार. केदळा मात ताणें बरयल्लें वील तें तब जारयेक येता. जेजून मोराचें पडलें हो सल्लो जारयेक हाडचे खातीर. हाचे उपरांत मनशाक सासणाच्या सासणाक देवातावन विंगड करूंक कोणाचेंय जावचें ना. ताणें मात्र वशयेत मनशान मात्र संत कुशेन वशयेत. तर मगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमचो श्रेश्ट याजाक आज आपलें रगत घेवन शेळयेचें न्हय पाड्यांचें न्हय बगार आपलेंच रगत घेवन पवित्र स्थानांत भितर रिगला एकच पावटी आनी आमचे खातीर बापा लागी विनंती करता. देखून आमी संतोस भरीत आसा. ताच्या मरणांतय आमी संभ्रम करता. ह्यो संगती आमच्यान आटापोवंक जायना. देखून आमी ताका आराधन कर नमस्कार कर बागोवन मान दिता. हो व्हड मिस्तेर बावर तसो गुट कितलो चड नियाळता तितलें चड आमकां नियाळूंक आसा.
तर आमकां बाचावी दिलेलें हें मोर, आमचीं पदकां बुक्सिल्लें, आमकां देवा कडेन राजी केल्लें, आमकां सडवण दिलेलें हें मोर न संभ्रमचें न्हय गी करेन्स वयी उपकारी मनान तें आमी संभ्रमया. संभ्रमीत प्रार्थना. निमाण्या जेवणार जेजून संवसाराच्या एकवटा पासत बापा लागीं प्रार्थन केल्लें. आपल्या कुर्साच्या मरणा द्वारी जेजून मनशा मदले दुस्मानकायेचे पागर मोडले आनी देवा आनी मनशा मदें राजी केली. ह्या देवस्तुते वेळी आमी जेजू बरी मागचें वाजबी आनी अर्था बरीत. आतां क्रिस्तसो प्रतिनिधी जावन आसचो प्रधान याजक पोवी सभे पासत आनी सर मनशा पासत मागणी भेटयतना आमी ताचे सभे मेळया. हर प्रार्थनाची घडावळ या परी सुरवेर इरादो कळोवचो, उपरांत याजक आतां मागण्याक उलो, घडीभर मावन आनी शेवटी प्रार्थन. उभे रवी. मागया आमी देवाच्या पवित्र सभे पासूत अख्या प्रितुमेचेर आमच्या पवित्र सभेक शांतीचे आनी एकवटाची चड गरज आसा. आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक थांबनासतना वाखणच्याक ताणें आमची जीण सवस्तकायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची ही भोव मला अदीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्वरा बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारा सस्नाच्या देवा जेजू सवेन सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली. अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेक बवार्थान सदां थीर करून दवर आनी तुज्या काकुळटीन सांबाळ क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. मागया आमी फ्रांसीस आमच्या भगवंत पापा पासूत धर्मदूताच्या वर्गांत अख्या पवी सभेसो बापूय आनी गोवळी जावंक देवान ताका विसून काडला. ही बराधीक जबाबदारी विश्वासीपणी सांबाळूंक आनी जुजच्या खुशे प्रमाणे देवाची परजा सोलोवंक ताका उजवाड आनी कुडीवत्म्याची गटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागी मागुया. अगणी जणवायच्या आनी सर बलिश्ट देवा भाग्यवंत पेद्रूचेर आनी ताचो पाटल्यान येतेल्या हरियेका भाग्यवंत बापाचेर अख्खे पवी सभेची बरादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय. आमच्या भाग्यवंत बापान आपल्या जाणवायाच्या उतरान आनी परजळीक देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णायेचे वाटेन चलोवंक पवी सभेच्या तारवाचेर उप्र आसलेल्या वादळां मदें दैरादीक तांड्याला बरी तिरायेन सुंकण धरून तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवळी कशें सगळ्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी सरोवंक आनी तांचे पासून मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्रत्म्याच्या उजवाडान आनी धैरान ताका बर म्हूण मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. मागया आमी सर्व धर्मणीच्या वर्गांनी बावार्थ्या पासूत पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाक आनी सुमेस्त गोवळी बापांक याजकांक प्रधान सेवकांक आनी सर्व धर्म म्हणयाऱ्यांक सगळ्या बावार्थ्या बराबर राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागी मागुया. सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूच्या की गुडार्थ कूड तूं पवित्र करताय आनी सलयताय आनी वाडयताय. ह्या गुडार्थ कुडीच्या सांद्या पासत म्हणजे मातसो मेस्तां पासत आमी मागणें करता तें तूं दयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी साखरी विश्वासीपणान करूंक आमकां कृपा दी जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. मागया आमी क्रिस्ती धर्माच्या नवशी सांपासूत
बवर्तजी सदा मनांतनी काळजांत घेवंक तांकां आयतीं कर म्हूण आनी पवित्र स्नाना वरवीं तांची सर पदकां बुकसून आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताक तांकां एकठांय म्हूण आमच्या दयाळ बापा लागी मागुया. सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, तुज्या पवी सभेक सदांच नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं फळां भरीत करताय. पवी स्नान घेवंक तयार जाल्ल्या नवशिसांचें गिन्यान उजवाडाय आनी तांचो भावार्थ सडय आनी पवित्र स्नानाचे जरींत नवो जल्म दिवन तांकांय तुजी आपणायलेलीं भुरगीं कर म्हूण मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. मागया आमी आमच्या सुम्याक जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतात ते आमच्या सर्व भावा भयणी पासूत काळजान आनी करणेन सत सोदूंक तांकां करपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगता तांकांय सगळ्यांक आपल्या एकल्यास पवित्र सभेंत एकठांय कर म्हूण बापा लागी मागुया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवी स्नानान तुका भेटयलेल्या समेस्तांचो एकवट एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. मागया आमच्या जुदेव भावा भयणी पासूत देवाची विसलली परजा जावन ताणी सर्व प्रजा मदें देवाचे उतर पयले आयकल्ले आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो. तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ल्या देवाचे विश्वासपण वळखून ताका विश्वासी रावूंक आनी ताज्यो बसून संपूर्णायन भोगूंक तांकां फोव कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, आब्रामाक आनी ताच्या संततेक तुवें बसोवण्यो केल्यो देखून विश्वासान आमी तुका हें प्रार्थन करता. पुर्वीन तुवें तुजी करून घेतलेले परजेक बसयलेल्या सडवंडरा वळखूंक आनी ताचे वरवीं बसयलेलें दायज भोगूंक पावय हें आमचें मागणें दयेन आयकून घे जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. मागया आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सडवंडार म्हूण वळखून घेनांत तांचे पासूत देवान नेमलेल्या एकाच सुडवणदाराक मानून घेवंक आनी सुडवणीची वाट धरूंक पवित्रत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण देवा लागीं मागुया. सर पदवेदारा सासणाच्या देवा, संवसारांत इसोप नातलेलो लोक आजून जेजूचेर भावार्थ दवरिनात तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कृपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगांत एकवटय. तुका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचे गूट संपूर्णायेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. मागया आमी देवाक वळखनान त्या मनशां भासूत खऱ्या मनान आनी काळजान बोरें तें करून खुद्द जिव्या देवाशी पावूंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या कणवळ्या बापा लागीं मागुया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, समेस्त मनशांनी तुका त्रेगान सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटच दादोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचल्याय. क्रिस्ती लोकाच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग वळखूंक आनी अशें सगळ्या अडकळींचेर जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. हे परीन तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या समेस्तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दादोशी कर जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. मागया आमी हरेका देशाच्या राजकारभार्यां पासूत रशिया आनी युक्रेना मध्ये समाधान हाडच्या खातीर देवाच्या कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी ह्या भाशेन सर्व देशांनी
खरी स्वतंत्र आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो खुशो घट कर म्हूण बापा लागी मागुया। सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर मनशांची काळजां आनी सर मनशां लोकांचे हक्क तुज्या हातांत आसात। हर एका देशाच्या राजकारबाऱ्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल। तुज्या कृपेन तांच्या राजकारबाराकाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं। सर वाटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी समेज तांकां आपल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक सत्य हक्क मेळों, हें आमचें मागणें बळेपणान आयकून घे जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं। आमेन। मागी आमी थरथरच्या वायटांत सांपडलेल्या पासूत मनशांची मनां सगळ्या असतांतली निवार म्हूण, फातक्यांक देंवसाराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण, सर्वतरांच्यो सांकळी आनी बांदपास मोडून उडय म्हूण, भुकेल्यांक खाण जेवण, पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी म्हूण, फयणाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण, परदेशांक आपआपल्या माय गांवांत आनी मरणाच्या तणीर आसलेल्यांक सर्गा राजान पावय म्हूण आमच्या बापा लागी मागुया। सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुजोवण, कश्टतेल्यांची तूं घटाय। सर तरांच्या कश्टा विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव। कशें तुज्या दयाळाची कनवळ्या बापाच्या काळजाची गोडसाण साकून बुजावण आनी संतोश ती भोगूंक पावो जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं। पवित्र क्रिस्ताचे भजन। आतां पवित्र क्रिस्ताचे भजन वो आईच्या सेरेमनीचो केंद्र भाग। मानान अडसो दंपल्लो क्रिस प्रधान याजक इल्लो इल्लोस उगडून आपले रुखाड क्रिस्ताचे म्हूण परगडतना आमी येया नमस्कार करुया म्हूण जाप दिवन ताका मान बगोवया। ह्या वेळी समेस्तांनी उबी रावून आसचें। आपले रुखाड क्रिस्ताचे ताचेर उमकळ्ळो संवसाराचो सोडवंडा। आपले रुखाड क्रिस्ताचे ताचेर उमकळ्ळो संवसाराचो सोडवंडा। येया नमस्कार करुया। आपले रुखाड क्रिस्ताचे ताचेर उमकळ्ळो संवसाराचो सोडवंडा। येया नमस्कार करुया।
आता खुर्सा सो मो तुम्ही घेऊन सो तुम्ही आज दिलेले ते दान पवित्र जागेच्या निर्वाणा खातीर येता सलीन तुम्ही येवचे आणि हातांत तुम्ही उमो घेऊन सो लयनी रे तू का दुख करे
सैदीक आसल्यांनी पाटल्या नसल्यांनी उमोपण
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. सर्वेस परा सर्वायटांतली आमकां निवार, दया करून या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा येशू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकतांव, तर आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे येशू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव संकवेता, ती म्हजे चडती आनी क्यास्ता निना जावं पूण तुजे काकुळटीन म्हज्या आत्म्या तुजें कुडीक भलायकी आनी वखाद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा, ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. So moved.
कोणे सांडल्यारी आमका तो सांडे सोना कोणे फटयल्यारी तो फटो सोना ताचे परवश्या आमी दुस्मानाटाना ताचे संगी जीये दिल्या कंदुक नास्ताना सासनाचा ಪ್ರಾರ್ಥೆಯ ಸರ್ ಪದವೇಧರ ಆನಿ ಸಸ್ನಚಾ ದೇವ ಆಮಚಾ ದಯಾಳ ಬಾಪಾ ಜೇಜುಚಾ ಭಗ್ಯವಂತ ಮರಣ ಆನಿ ಪುನರ್ಜೀವನಪಣಾ ವರವೀ ಆಮ ಮನಶಾಂಕ ತುವೇ ನವ್ಯಾನ ತುಜೆ ಜೀವಿತ ದಿಲೈ ಕನ್ವಳ್ಯಾನ ತುವೇ ಆಮಕಾ ದಿಲ್ಲೆ ಜೀವಿತ ಆಮಚೆ ಭಿತರ ಸಾಂಬಾಳ ಆನಿ ವಾಡೈ
ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची साल नवी साल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून तुज्या परचेन ताच्या मरणाचो भक्तीपणे उगडास केला तर तिचेर सुबमपणी तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजें बोक्षणें पावो म्हूण आनी बुजवण मेळो. तिचो बावार्थ वाडत वसो आनी सर्गींच्या मार्गांतीरपणान चलोन सासणाचें सूख ती भोगूंक पावो. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. खुर्सा मुखांत्र सर्वण फावो केल्ल्या जेजू क्रिस्त थंय भुरग्यांनो, भावांनो आनी भयणीनो, देर इज नो क्रिश्चॅनिटी विदाउट द क्रॉस अँड देर इज नो क्रॉस विदाउट जीजस क्रायस्ट. म्हणजे विणें क्रिस्तांव समट ना. पापा फ्रांसिसाची ही भोव अर्थाबद्द उतरांनी तीन संगत्यो उल्लेख केल्ले आमकां दिसून येतात. खुरीस क्रिस्त, क्रिस्त हांव, हांव आमी. आनी ह्यो तीन संगत्यो आमी सांगता घालतना नियाळटना आमकां आयसो निमाण्या शुक्राराचो महत्व आनी संदेश नियाळूंक सलीस जाता. देखून आज आमी खुर्साक क्रिस्ताक आमकां असो गुंडायेचो संबंद आमच्या जाग्यार तितलो महत्व आमी खुर्साक आमी दितांव. एकाच उतरान सांगचे तर खुरीस आमचे आयडेंटिटी, क्रॉस इज अ आयडेंटिटी, खुरीस आमची अस्मिताय पासरता. आमी क्रिस्तासो, हांव क्रिस्त म्हणून परगट करता. आनी त्याच खुर्साक आज वंदन करतांव, त्याच खुर्साक आमी मान बगयतांव, कित्याक त्या खुर्साचेर जेजू आमचो सडवणदार जालो. देखून पापा फ्रांसीस म्हणटा, विदाउट द क्रॉस यू कॅनॉट अंडरस्टँड क्रायस्ट द रिडीमर. म्हणटा खुर्साचेर तो आमचो सडवणदार जालो. आदल्या वर्सा आमच्याच राज्याच्या एका संसदान, पार्लिमेंट सांद्यान अशें सांगिल्लें आसा, कोणी खुरीस गळ्या घालन भोंवता वा गळ्यान गळ्ळी पळोवंक मेळटा तांकां सरकाराचे सवलत्यो दिवचे नाका, सवलत्यो बंद करा म्हणून. ते सरकाराचे सवलत्यो बंद करूंक पुरो वा आडोंक पुरो, पूण खुर्साचेर पातयेल्ल्या आमकां खुर्सांतल्यान मेळच्या ती कुरपेची सकत, कुरपेची जर आनी बोळ कोणाच्यानी बंद करूंक शकचें ना, कोणाच्यानी ते आडोंक शकचें ना. कित्याक खुर्साची सकत तितली मोलादीक जावन आसा. देखून पापा सा लियांव व्हरतो पवित्र सभेचो बापूय, पवित्र सभेचो दोतोर खुर्साच्या महत्व विशयान तो आमकां सांगता.
क्रिस्तसो कुरीस सर्व आशीर्वादांचे मूळ आणि सर कुरपेचे कारण. कुर्सावरवी भावट्यांक अस्कतकायेंत बोळ मेळटा, निर्भागपणांत महिमा मेळटा आणि मरणांत जिवीत मेळटा. देखून आमी व्हडल्या मापान आमी सांगताव, इन द क्रॉस इज माय सल्वेशन, कुर्सा थंय आसा म्हजी सडवण. भाऊ भयणीनो, जेजूच्या कश्टा मरणाचो दीस म्हणटाना कुर्सा मरणाच्या चरित्रा विशांत आमी थोड्यो संगती समजोवचे अति गरजेचे. आयच्या काळार अपराध्यांक मरणाची शिक्षा फाशी दिवची तर आदी अपराध्यांक कुर्सांची, फातरांची तकली खापची, वीक पियोंक दिवचे असल्यो रिती रिवाजो आसल्यो. जुद्या मध्ये फातरांचे मुखांतर मरणाची शिक्षा दितले. केदना रोम चक्रवर्तीन जुदेयाचेर राजवटी सुरू केले, तो वळटावन हो कुर्साचो संप्रदाय जुदेयांत चालते रायलो आनी अपराध्यांक कुर्साची शिक्षा दिवंक लागले. हो कुर्सांचो मूळ उद्देश जावन आसलो अपराध्यांक अपमान करचो आनी हेरां थंय भिरांत उबजावची. देखून जुदेव चरित्रेगार फ्लावियस जोसेफ सांगता, कुर्साची शिक्षा बारीस बिरमोतीचें मरण. क्रिस्ता उपरांत पयल्या शेंकड्यांतल्या एका बरपा प्रमाणे आमकां कळी जाता की अपराधीचे हात पांय कुर्साक ओंड बांदून वा खिळावन अपराध्याक कुर्सार थंयसो सोडताले. निकेपूंची रिवाज नातली. अशे अपराध्याची कूड सुकण्यांक वा रानवट रानवट मनजातीक ते खाण जातले. हे खातीर कुर्साचे मरण नालिसायेचे मरण म्हण समाजेन लेखले. तितलेच मात्र न्हय, कुर्सार उमकाळेलो देवान सांडलोलो, देवाच्या शिरापान भरलोलो अशे लोक चिंतालो, लोक लेखतालो. लजेसो नालिसायेचो अकमानसो खुरीस देवान कित्याक विसलो हे सवाल म्हाका आनी तुमकां येता. देवान कित्याक खुरीस विसलो? पळया, देवान सगळो संसार रचलो. देवाक सरू बरें दिसले, कितेंच वायट नातले. गॉड क्रिएटेड अ परफेक्ट वर्ल्ड आमी म्हणटाव, पूण कितें जालें? एका मनशाच्या अवितपणा वरवी संवसारार पाताक आयले आनी पातकान सर नाश केले. सीन डिस्ट्रॉयड एवरीथींग. पूण देवान मनशा कुळाच्या मोगान पातकांतले आमकां बचाव करच्याक आनी सासनीक जिवी दिवच्याक आपले एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारी धाडलो आनी जेजून सर सगळे सारके केले. जीजस रिस्टोर्ड एवरीथींग. देखून देवान आपल्या पुताक मनशा कुळाक सोडवण करच्या दिलो. जेजूस हे सत निकोदेमाक उगळता, म्हणटा कशे अरण्यांत मोयजेन पितूळच्या सरपाक उबारलेले बरी, तशे मनशा पुताक वयर उबारतले. जेजू आपल्या कुर्सा मरणा विशयांत उलयतलो आनी ताजेर पातयेल्यांक सासनीक जिवीत मेळटले. जुवांव अध्याय 3:14-15 आमी आयकताव. आनी तेच आयच्या दुसऱ्या वचपांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी हे आयकताव. संपूर्ण कायेचे शिकाराक ताका उबारतस ताचे उतर पाळटल्या समेस्तांक सासनाचे तारणाचे कारण तो जालो. अशे नालिसायेचो खुरीस देवाच्या व्हड महिमेचो मनशा कुळाक पातकांतले बचाव करचो सडवणेची खुणा जाली खुरीस. भाऊ भयणीनो, खुरीस आमचो भावटचो गुर्ज, खुरीस आमच्या बचावेचो गुर्ज, तर खुरीस आमकां मोगाचो गुर्त. निमाण्या शुक्राराची
सेरेमनी संपोनू घरच्या वाट्या रासच्या जोसनान आपल्या मम्मीक एक सवाल केले, मम्मी आज इगर्जेंत इतलो लोक कित्याक म्हणून? वय आज निमाण्या शुक्रार आमी पळयतां आमच्या इगर्जांनी लोक भरून ओमतात, कित्याक जावंक पुरो? गूड फ्रायडे बरो शुक्रार रजा देखून इतलो लोक, निमाणो शुक्रार एक मात्र सेरेमनी दुसरी सेरेमनी ना? ती जाप दिता पुता ताजो मोग हीज लव म्हणून जाप दिता, आनी तेच पळया त्या खुर्साक, खुर्साचेर आमी दीस लायताना खुर्साक आमी पळयताना आमकां उगडापे जाता देवाचो मोग, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो, सांजुवा म्हणटा मोग केलो न्हय असोय मोग केलो, आपले एकल्यास पुताक दिलो, आनी जुवांव आपल्या पयल्या पत्रान 3:16 वाक्यान म्हणटा क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिलो, आपल्या जिवाच्या बलिदाना वरवी देवाच्या मोगाची गुंडाई जेजून आमकां उगडापे केली, आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना म्हण जेजून शिकयलो ताणें करणेन कर्ण दाखयलो, निमाण्या ब्रेस्तारा आपल्या हातांनी उंडो मोडून दिलो, आनी निमाण्या शुक्रारा आपणाची कूडस ताणें समर्पण दिलो, आनी अशें आमकां कळटा देवाचो मोग कितें क्रिस्ताचो मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्यांव हे सांजुवांव आपल्या पत्रान सांगता, देखून एकलो बरयणार म्हणटा भोव अर्था बरयत जेजूच्या पाशा विशयान सांगता, पॅशन ऑफ क्रायस्ट इज नथींग बट कंपॅशनेट हार्ट ऑफ जिजस क्रायस्ट म्हणटा, पॅशन ऑफ क्रायस्ट इज नथींग बट कंपॅशनेट हार्ट ऑफ जिजस क्रायस्ट म्हणटा, क्रिस्ताचो पाशांव जेजूचो पाशांव क्रिस्ताच्या मोवाळ काळजाचे उगडा आपण म्हणटा, भाऊ भयणीनो भोव अर्था बरीत आमी गीत गायता, क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापचो विसरों कोणाक जाय तो मीत मेरनातलो लो क्रिस्ताचो मोग तो, पळया क्रिस्ताचो मोग तो त्यागाचो मोग, क्रिस्ताचो मोग सॅक्रिफिसाचो मोग, क्रिस्ताचो मोग सासणीक मोग, क्रिस्ताचो मोग सोसणीक मोग, सां पावल म्हणटा मोग सगळे सोसून व्हरता, आनी तेच इजाया प्रावादी आयच्या पयल्या वाचपांत जेजू विशयान केल्लो प्रावाद तो संपूर्ण जाता, देवाचो सेवक आमचे खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर तो कश्टाता आनी आपलो जीवस तो समर्पण दिता, आपलो जीवस तो समर्पण दिता, भाऊ भयणीनो आमचे खातीर जेजू ताणें कश्ट भोगले, आमच्या दुखीचो बार ताणें घेतलो, आमच्या अपराध्यांक लागून तो विदलो, आमच्या पातकां लागून तो चिरडलो, अशें म्हणटा ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्यांव, ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी खालतो जालो, ताणें तोंड उगडलें ना, मारूंक व्हरतल्या तसले शेळये बरी लोवंत आसतल्या मुखार उगोस रावलेल्या बकऱ्या बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना, त्या कश्टाता त्या सेवकान देवान ताका वर्तो केल्या, कित्याक तो नितीवन मनीस, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा, आज म्हजो मोग कसलो? म्हजो मोग पेल्याक जीव दिवं सोगी जीव काडचो, आमचे थंय अशी जीव दिवची संस्कृती गी जीव काडची, अ कल्चर ऑफ लायफ ऑर कल्चर ऑफ डेथ गी म्हणून आज आमी पळोवंक जायचे, हे घडीत हांव तुमकां सांगता, सकाळची ती 6 वरां हिंशिले दीस ते प्रायवंत आवय बापय रेल्वे स्टेशनाच्या प्लॅटफॉर्मार बसून आपल्या धाकट्या पुताक राखून आसले, 9 वरां जाली पूत येवंक ना, तवळ थंयसर एकलो टी शॉप आसलो
टी विकतालो थंयसर आयलो आनी म्हणालो, तातां तुमी कोणाक राखतात गी म्हणून. आनी तो प्रायवंत दादलो म्हणालो, म्हज्या धाकट्या पुताक. आनी हें आयकून तो टी वाला समाधानान चलतस रावलो, पूत येता म्हणून. 10 जाली, 11 जाली, 12 जाली, धाकट्या पुताचे कांय एड्रेसच ना. तांचे लागीं मोबायल नातले आनी ती थकोन तोंड तांचे भावुरले. आनी परत होस्स तो टी वाला थंयसर येता. तातां पूत येवना गी म्हणटना तो बापूय प्रायवन बापूय आळे, म्हज्या व्हडल्या पुतान त्या धाकट्या पुताचो एड्रेस दिला म्हण ती चीट त्या टी वालाक, टी विकताल्या वाल्याक दिता. भाऊ भयणीनो, ते चीट उक्ते कर्ण वाचतासतना तो गळगळ्यान रडूंक लागलो. आनी अशें बरोवन आसले त्या चिटीचेर, दया कर्ण कोणी पुणी ह्या प्रायवंत्यांक लक्षिल्ल्या आश्रमाक पावया. दया कर्ण कोणी पुणी ह्या प्रायवंताक लक्षिल्ल्या आश्रमाक पावया. आमचो मोग कसलो, विसरोन सोगी, तिरस्कार करसोगी, नेगार करसोगी, विकृत करसोगी, विश्वासघात करसोगी आमचो मोग. आज आमचे मदे मनशांचो मोग उणो जाला. आज आमकां वस्तूंचो मोग चडला. आज आमकां मनजातींचो मोग चडला. चड वेळ आमी मनजाती सांगता, चड वेळ आमी वस्तू सांगता, आमी खर्शीता. आमकां पेट एनिमल म्हणलें आसा. आमकां पेट म्हणली आमची नातगी. आज कुटुंबांत आवय बापाय मदें, भुरग्यां मदें, पती पत्नी मदें कसलो मोग. आज एकामेका जिवेशी काडचे तितल्या कुटुंबां मदें आमी ते पळोवन आसात. गोवान बायलेक जिवेशी मारचे, बायलेन गोवाक जिवेशी मारचे, भुरग्यांनी वडिलांक आदल्या दिसांनी तुमी टिवीचेर पळयला. जर आमच्या मोगांत खरो तो मोग उणेपण आसा तर भाऊ भयणीनो, आज आमी खुर्साचेर दिश्ट घालया. खुर्सातोन आमकां खरो मोग कितें म्हणून ती सकत आमकां मेळटा. आनी त्याच मोगान आमकां बोक्साणें दाखयलें. बोक्साणें दाखयलें, सामान्य जावन खुर्सार जोडिल्ले अपराधी तांकां खुर्सायिल्ल्यांक आनी ताणी जल्म दिल्ल्या गांवांक सयत शिरापतले. तांकां पळयतल्यांक आनी केळकुळां करतल्यांक लोकांक थिंपी उडयताले. जेजूई असोच शिरापतलो म्हणून जुदेव राखून आसले. पूण त्या जुदेवांक खुर्सातावन आयकूंक मेळ्ळली ती पयली उतरां, बाबा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात म्हण ते नेणा. पळया, जेजू निरापराधी जाल्यारय ताचो खेबडायो, ताचे खेळकुळां निंदा करतल्या शिपायांक केवल 30 नाण्यां विकृत केल्ल्या आनी विश्वासघात केल्ल्या जुदासाक 3 पावटी नेगार केल्ल्या पेद्रूक आनी तिचे फर्मण वाचिल्ल्या पिलाताक प्रधान याजक शास्त्री मालगडे फारीज कुर्साच्या मरणा कारण जाल्ल्या हर एकल्यांक बक्षिले. ताणें सांगले, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, द्वेषितल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, निंदा करतल्या पासत मागा. ताणें सांगले मात्र न्हय, ताच्या करणेंत ताणें दाखयले. भाऊ भयणीनो, आज संवसारार कितें पळोवंक मेळटा? प्रतिकार, रिवेंज, रिटॅलियेशन. देशां मदें, धर्मां मदें, कुटुंबां मदें आमी राग, मोसोरू, द्वेश सबार वर्सांपणी रावता. आमकां राजी संदान नाका, आमी बोक्सूंक तयार ना. रशिया आनी युक्रेन झूज आरंभ जावन कालच्या दिसा 50 दीस जाले. आज 50 आनी 1 दीस पळया, दुस्मान काये खातीर, हाग्या खातीर, सुवार्था खातीर कितलोसो लोक थंयसर. भुरगीं, बाळशी, गर्भेस्त स्त्रियो, कितलीशी सोजेरां बली जाल्यात. राजी संदन तांचे मदें
विफल झाल्या, राजी संद नका झाल्या, झूज आणि वारी झाला. आमच्या देशक तेव्या, आमच्या राजक तेव्या, धर्मामध्ये सोडून येऊसो तो संघर्ष आणि मनस्ताप. आजच्या दिवसांनी पळत आहो मी ॲक्शन अँड रिॲक्शन. कोण आता ही उतरां येता? राजकार बार्सेलोनाच्या मुखेल इथूनच ते येता, ॲक्शन अँड रिॲक्शन. पूण जेजून कुर्सातावन रिॲक्शन दाखयले कितें? बापा तांकां बोक्षी, खरो मोग केल्ली मात्र बोक्सूंक तयार जातात. लव फॉरगिव्स. देखून सांत पेद्रू आपल्या पत्रांत, पहिल्या पत्रांत 14:8 वाक्यान म्हणटा, लव ब्रिंग्स द फॉरगिवनेस ऑफ मेनी सिन्स म्हणटा. मोगा वरवीं जायती पदकां बोक्सातात म्हणटा. आणि जेजूस म्हळ्यार हांव आयला पातक्यांक न्ही भगवंता, म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. जेजू पेद्रूक म्हणालो 7 पावटी न्ही पेद्रू, 77 पावटी बोक्सूंक. पापा फ्रांसीस म्हणटा, गॉड नेवर टायर्स ऑफ फॉर गिवींग अस, वी समटायम टायर ऑफ फॉर गिवींग अदर्स. पवित्र पुस्तक देवाचो मोगाचो आनी काकुळटीचो पुस्तक, थंयसर आमकां कळीत येता गॉड फॉरगिव्स अँड फॉरगेट्स. गॉड फॉरगिव्स अँड फॉरगेट्स, वॉट अबाउट अस? वी फॉरगेट टू फॉरगिव, वी फॉरगेट टू फॉरगिव. भाऊ भयणीनो, जर आमी पेल्यांक बोक्षिना तर आमकांय बोक्सणें मेळचें ना. जर आमी बोक्षिना तर आमी कितलेशे पावटी ते आमचे बापा मागणें म्हणल्यार गे त्या मागण्याक अर्थ आसचो ना, आसचो ना. देखून सांत पावल सांगता, तुमी दिता ते बोक्सणें सोमियान तुमकां दिला त्या बोक्सण्या बरी, कोलोसेगारांक बरयल्या त्या पत्रांत तो सांगता. आमकां उडास येता सांत स्टेफनाचो पवी सभेचो पयलो मार्टीर. ताका फातरायतना दुस्मानाक ताणें बोक्सूंक मागले, दिमेरेंत पडलो, सोमिया तांचेर गुन्यांव मांडिनाका म्हणालो. हाग्याक हागे पाटी दिनासतना मोग पाटी दिवंक शकलो. आज आमचे मदें जायत्यांक बोक्सूंक कश्ट मारता तर कुर्सा मोळी आमी येवया, कुर्साचेर दिश्ट खंचोवया. बोक्सणाची ती कुर्पा, बोक्सणाची ती सकत आमकां हर एकल्यांकी ती मेळटली. देखून सांत पावल कोरीन घरांक म्हणटा, कुरीस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. जुदेव आनी ग्रेक कुर्सार मेल्ल्या जेजू पळोवन म्हणाले ते एक पिशेपण म्हूण हसताले. सांत पावल कोरीन घरांत बरोवन सांगता, कुर्सायलो जेजू एक पिशेपण म्हूण दिसात, पूण देवाचे पिशेपण मनशाचे जाणवायेच्या की वर्ते. कुर्सायलो क्रिस्त देवाचे पिशेपण म्हूण दिसता तरी देवाची जाणवाय ह्या खुर्सा थंय परगट जाल्या. ह्या खुर्साच्या स्कांदलांत देवाची काकुळट सडवण आनी ओडपण परगट जाल्या. देखून तो म्हणटा, जुदेवांक तो एक अडकळ, हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण, तरी भावात्यांक आमकां क्रिस्त देवाची सकत आनी जाणवाय, देवाची सकत आनी जाणवाय. आनी खुरीस आमी पळोवया, देवाच्या जैताचो खुरीस, खुरीस देवाचे योजन मिसाव खुर्सातय संपूर्ण जाता. कश्टा फाटल्यान जैत आसा, काळोखा उपरांत उजवाड आसा, मरणा उपरांत जिवीत आसा म्हणलो खुरीस आज आमकां तो दिता. देखून भाऊ भयणीनो, जिणेच्या कितली शी कश्ट अनवरां, दूख सलवणी पिडा शिडा येताना, खंत बेजारां येताना, निराश एक सुरपण वेताना आमी भियोवचे न्ही, आमी पोळ धांवचे न्ही, आमी जीवघात करचे न्ही. बगार कुर्सायल्ल्या जेजूची देख आमी घेवया. ताणें पयले आमचे खातीर कश्ट सोसल्यात आनी कश्टा मुखान तो जैते वंचलो आनी मोरये बरी खुर्सा म्हळी उबी रावन जिविताचे कश्ट खुरीस धैरान व्हावून आमी जैत आमी आपणव्या, आपणव्या. सांजू आमच्या वांजेलांत आमी आयकतां, शिपाया मदले एकल्यान भाल्यान ताचे कडवड उक्ते केले, तक्षण वावले रगत आनी उदाक. उदाक पवित्र आत्म्याचो
पवित्र स्नान असो गुर्त तर रगत जेजूच्या बलिदान असो एवकरीस असो गुर्त जेजून आपले मिसाव आपल्या पवित्र स्नानांत आरंभ केले आणि आपले मिसाव ताणें आपणाकच बली भेटोवन कुर्सार ताणें संपयले आणि कुर्सार ती ताणें सांगली निमाणे उतरा संपदले आणि आपल्या बापाच्या हाती आपलो आत्मो ओपून दिलो. आता आम्ही भक्तीपणी जेजूची कूड देवांच्या रितीन वांटेली जाऊया. आमचो नियाळ मुंडरून वरिया. पवित्र सभेनं निमियाडलेली सोम्याच्या कष्टा मरणाची संभ्रमीक देवस्तुती सुफल रितीन आम्ही आचरसली. आता आम्ही घरा वशेत आणि जेजूच्या मरणाचो व विशेष मिस्तेर नियाळीत फल्यांच्या पासकाच्या जागरणेक आयते जावयेत. पूण हांगासर रोजाई फिरगजेंत एक अपूर्व संप्रदाय आम्ही जिवो दवरला. जेजूच्या मरणा उपरांतली घटाणावळ सादर करची रीत व संप्रदाय वर्सान वर्स वडा भक्तीन पाळण आम्ही सडीत पूण आणि बेसांव जोडून घेता. तर आता ह्या अर्थाबडीत रितींत सगळ्या काळजामोणान भाग घेवंक आम्ही तयार जाऊया. सुदेवांचे रिवाजे प्रमाणे मेल्ल्यांच्यो कुडी मानान नेकेपींच्यो आसल्यो, पूण व्हड आप्रद्यांच्यो कुडी मातयेक लायनातले. बगार तांच्या वायटाक शिक्षा तशें त्यो सुकण्या सौजांक काण जावन सोडताले. क्रिस्ताचें मरण अत्यंत नालिसायेचें जाल्ल्यान व्हड आप्रद्यांक मात्र फाव जातालें. जेजूकी यास्त पट्टेंत दखल केल्लो. ह्या विशीं वांजेलस्त्यांचो विवर असो आसा. पूण सांज जाल्या उपरांत आरिमतायेचो एक ग्रेस्त मनीस जुजे नांवाचो मुखार आयलो. तोय जेजूचो एक शिस्त बरो आनी नितिवंत मनीस.
देवाच्या राजाच्या येण्याची तोही वाट पळव नसलो. तो पिलाता सृशीन गेलो आणि ताणें जेजूची कूड मागली. तितल्या भितरच जेजू मरण पावलो म्हणून आयकून पिलात आजाब जालो. देखून शतपतीक आपोवंक ताणें जेजू येदोळस मरण पावलो गी म्हूण ताचे लागीं ताणें विचार केलो. शतपती लक्ष समजून घेतस जेजूची कूड ताणें झुजेक सोंदी जाय म्हूण हुकूम दिली. पिलाताची कबलत मेळतस झुजेन जेजूची कूड सुदेव संप्रदाया प्रमाणे जोगत्या गौरवान निकेपुंचाक नितळ सणाची मुस्तायकी घेतली. सांगातस जेजूक आदी रातीसो गुपीत मेळोवंक आयिल्लो निकोदेमांनी रक्तबोळ आनी लोलेसर भरसून केल्ली 30 किलो तितली मिसलवणी घेवन आयिल्लो. ह्या उपरांतली दृश्यावळ आतां आमच्या दोळ्यां मुखार. आणि तांची संगाती जेजूची कूड कुर्सावयली देवांच्याक फुडें सरतात. कुर्सा समोर येऊन मरण पावलेल्या सुडवंदराक सरपडून नमस्कार करतात.
पिला तान विसर ले तर तू राय जिस उन जाप दिली तुवें संचे परिस हाँ राय या कतिर हाँ जल मल्लो या कतिर हाँ संसरा गाइल्लो पूर्ण मुझे राज या संसाराची नहीं पूर्ण शिपायानी जिजूची केलकुला केली तका रक्तांबर वस्त्र नेसवणो त्याच्या मस्तकार कांट्यासो मुकुट दवरणो नामान जुदेवांच्या राया मन तपडा मारली जिजूनू हे सर्व सोसले अपनाक अपमान केल्ल्यांक बोगसुनू तो मरण पावलो शिपाई जिजूच्या मस्तकार संसिल्लो कांट्यासो मुकुट काडूंक हलवायेन आनी दुखेस्त कालजांनी वयर सरतात
पासो एकलोस पूत आमच्या पदकां खातीर आपुणूच पाताक जालो. सर्गा संवसाराचो राय आमचे सोडवणे खातीर क्रुसाच्या मरणाक कलतो जालो. आमचे खातीर तीन किल्ल्यांचेर उमकाडलो. आतां ताच्या पापावीन आनी पवित्र हातांक मारलेले किले भक्तीन आनी मानान काडचे दृश्य आमी देखया. फिलिपीगडांत बरयल्ल्या पत्रांत गुंता सैमान तो देव तरी त्या समाज संपूर्णाक तो लपदून रावलो ना. पगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मरणा पर्यान खुर्साच्या मरणा पर्यान. आतां जेजूची निर्जीव कूड वडा मानान आनी मोगान देवांचें दृश्य देखया.
सर ताऊं दे वेली सुमिया चीनीर जीव कोडू और ये चा उसके अर्धितात उपरांत ती कोडू और ये मते चा जुजेन अपना पसरोतु आई ती केल्या नोव्या समादेंत निके पितात हैं दृश्य देख चे पहले आमी मुरिये चा दुकांत बागीदार जविया जिजुचे पवित्र कुड़ीक मान करचाक ती कूड आता पुरुषा वाड वरता मोरी माय आमचे संगी आसतली या पुरुषावांत भक्तीपणी भाग घेव्या आमचे थंय जेजूचो अपरिमीत मोग नियाळ्या आनी ताचे कडे शिस्त जावन जियोंक कृपा मागया ह्या वेळी सोम्याचो मोग पित्रांची संप्रदायीक गितां गाव्या पुरुषावाची मंडावाल हे परी आसा पयले कुरीस दिवे घेतले दोग जण तांच्या फाटल्यान लोक धुंपेली आल्तार भुरगे याजक गोवळी बाप जेजूची कूड आनी मुरयेची कूड आतां पुरुषावांत भक्तीपणी आमी भाग घेवया मुझो शीसा कोणा शेता आपना गसें का कोरुने कुरी साप्लो काल्या देवुन तो पाट्या मुझा Good.